नमस्कार इश्टानो, 2 दिसांक 2 डेथ 2 मडी आमच्या घरान कोरोना व्हायरसाक लागून आमकां पळोवंक मेळ्ळी. खूब दूख भोगली. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांचेर विस्वास दवरून आमी आमच्या घरच्यांक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी GMCन पयलीं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान एडमीट करून मागीर तेंच्यांनी GMCन धाडली. पूण दूख भोगली सांगो, मायल्ड इन्फेक्शनाचेर, कोरोनाचे मायल्ड इन्फेक्शनाचेर आमी आमच्या घरच्यांक एडमीट केली. जेन्ना CT स्कॅन केल्लो आमी तेन्ना मायल्ड इन्फेक्शन आसा म्हणून आमी आमच्या घरच्यांक एडमीट केली. आनी मायल्ड इन्फेक्शनाचेर कोरोनाचो ट्रिटमेंट हॉस्पिटलान स्टार्ट जालो. पूण मायल्ड इन्फेक्शन आसतना, ट्रिटमेंट आसतनाय पेशंटाचें कंडिशन म्हणजे कोरोनाचें इन्फेक्शन वाडत गेलें म्हणून आमकां सांगलें. आतां हें इन्फेक्शन कशें वाडलें हें आयज पासून आमकां कळोंक ना. केन्ना, कित्याक पयलो CT स्कॅन केल्लो तितलोच, तेज्या उपरांत CT स्कॅन करूंक ना म्हणून एक एक्सरे काडूंक ना, जाल्यार कोरोना लांगजा मेरेन पावलो हें डॉक्टरांक कशें कळ्ळें हें आयज पासून आमकां कळोंक ना. इश्टानो, हांवें 7 पेशंट एडमीट केल्ले. 7तले 5 पेशंट हो संवसार सोडून गेले. खूब दूख भोगता. हेज्या वयल्यान GMCची रिकवरी कितें आसा ती आमकां कळोन येयली. ज्या वॉर्डान हांव 15 दीस आसलो, 15 दिसांनी 2 जाण रिकवर करून घरा गेल्या, जाल्यार 55 डेथ हांवें पळयल्ले आसात. दिसाक 4 अशे डेथ ह्या वॉर्डांतल्यान भायर काडलेले आसा. असो पोट दळदिरो सरकार हांवें केन्नाच पळोवंक ना, की हांगा लोकांची मोडीं पडटात आनी ते वाटेन सरकार सुशेगाद प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन सांगता की सगळें बरें चलता, सगळें सारकें आसा. सांगूंक सोदता हांव की कांयच सारकें ना. हो गोंयकारांचो जीव घेवप चल्लेलें आसा. आतां हांव अशें कित्याक म्हणटा, हेका वॅलीड रिजन आसा. येदें व्हडलें दुयेंस, लोक संवसार सारको ह्या दुयेंसाचेर अभ्यास करता, स्टडी करता, जाल्यार आमचे हे पॉलिटिकल क्लास आसा ते आपल्या कामांनी गुंतलेले आसात. हे GMCन डेथ जाता तो वेळ जावन आसा 2:45, 3 o'clock ओ 1 o'clock हेज्या भितर जाता. आनी म्हाका दिसता आयज पासून हे ऑक्सिजनाचे कितें प्रॉब्लम आसा ते आयज पासून सॉल्व जावंक ना GMCन, अशें म्हाका दिसता. आनी आमी तर पळयतात सगळें सारकें चलता म्हणून. आनी दुसरी गजाल हांव कित्याक म्हणटा, जीव काडटात म्हणून तुमी, जाल्यार इतले लाखांनी पगार दिवन डीन, सिनियर डॉक्टर, कितलेशेच डॉक्टर्स तुमी भरती केल्ले आसात, तितलेशेच डॉक्टर GMCन आमकां दिश्टी पडटात. जाल्यार ह्या कोवीड वॉर्डांनी 2 ज्युनियर डॉक्टर आनी 4 नर्सी, 2 ज्युनियर डॉक्टर, 4 नर्सी ह्या कोवीड वॉर्डांनी रातच्या वेळार ड्युटेक घालतात. आनी हे करोडांनी, लाखांनी पगार घेतात ते दोतोर एक दीस पासून 15 दिसांक, एका डॉक्टरान पासून 15 दिसांक ह्या वॉर्डांनी पावल दवरूंक ना. फक्त दिसाचे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सगळें सारकें आसा हें सांगतना आमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेतना फकत दिश्टी पडल्यात. हांव म्हणटा, मिनिमम असल्या दुयेंसाक मिनिमम 7-8 डॉक्टर तरी एका वॉर्डान, एक 10 नर्सी तरी एका वॉर्डान आसूंक जाय. आनी कित्याक 40 बेडां आसात, सगळीं फूल तरी आसतना जमनीरूय लोक न्हिदलेलो आसा. 40 पेशंट, तितूंतले 20 पेशंट सिरियस क्रिटिकल कंडिशनान आसतात, सारके. जाल्यार हे 2 डॉक्टर आनी 4 नर्सी, जरी तर 5 सिरियस पेशंट जाले जाल्यार त्या पेशंटांक साल्वार करूंक तेंच्यांनी कशें करूंक जाता. आनी जायनाय बीन
जायनाय बीन ते थंयसर पेशंट वळवळटा, रिलेटिव्स ताका आफयतात, यो डॉक्टर ताका कितें जाता तरी आसतना राव, डॉक्टर ते येयनात. कित्याक आमच्यान कांय करूंक जायना, सांगतात ते आमच्यान कांय करूंक जायना, आमकां बरोवन दिलां तितलेंच करूंक जाता, तितलोच ट्रिटमेंट करूंक जाता अशें सांगून ते थंय बसतात आनी तेंचे कडेन जायनाय बीन. हांव म्हणटा अशा वेळार असल्या जीएमसीन इतले डॉक्टर, इतले पयशे आमी खर्च करतात, इतले टॅक्स आमी भरतात, जाल्यार ह्या दुयेंसाच्या वेळार एक 7-8 डॉक्टर आनी 10 नर्सी दवरपाक कोणूच कित्याक फुडें सरना? हांव सगळे MLAs आसात, मिनिस्टर आसात म्हज्या वळखीचे, तेंच्या कडेन मागता एक तुमी लेटर करचें आनी 2-2 अशें खेळटात जिवा कडेन 2-2 डॉक्टर घेवन, 4 नर्सी घेवन ते मातशें बंद करचें. एक सगळे MLAs आमचे वळखीचे आसात, तितल्या कडेन मागता एक लेटर करून एका वॉर्डान एक 7-8 डॉक्टर तरी घालचे, नर्सी 10 घालच्यो, जाल्यार हे जीव साल्वार करूंक खंय तरी. ही रियलिटी आसा, हें फोट न्हू, ही रियलिटी सांगता हांव की कशे लोक तडफडून जीव वयता दोतोर ना जावन तें हांवें पळयल्लें आसा. कांय ना, लास्ट मिनीट बीन कोण घेवन येना, थंयसर पावोन तें इन्फेक्शन ट्रिटमेंट सारको ना जावन वाडत वयता. मायल्ड पासून आसल्यार म्हाका दिसलें की हांवें म्हाज्या पेशंटांक जीएमसीचेर विस्वास दवरून जीएमसीन व्हेल्ले, हांवें चूक केली म्हणून, चूक करून तांचो जीव काडलो अशें म्हाका दिसलें. खूब नांव आसलें जीएमसीक, बरें ट्रिटमेंट आसलें, बरें ट्रिटमेंट मेळटा म्हणून, पूण कोरोनाच्या वेळार तुमी निश्काळजीपणां केल्यान मात पूण हें जालें सारकें, तुमी काळजी घेवंक चुकलेले आसात. पेशंटाक मोरोंक अशें सोडलेलें, 2 डॉक्टर येते ज्युनियर घेवन आनी 4 नर्सिंग हेळ खेळटात. हां, अरे इतले सिरियस पेशंटा कडेन तुमी येतात, ज्युनियरांक सोडटात, तुमी लाखांनी पगार घेतात, ते डॉक्टरांनी देंवचें रावचें. एक कन्सल्टंट येयली, हांवें पयल्या तेंसपान एक कन्सल्टंट येयली, ती खंय 15 दिसांनी येता आनी 10 आमकां भायर घातलेले, रिलेटिव्स आसात तांकां 10 भायर घातलेले. ते अडेज मेरेन 3.5 वरां पासून आमकां भायर दवरून तिणें लॉक मारून पेशंटा वांगडा कितें केलें, उदीक पासून आमकां दिवंक ना, आनी कितें करताली पेशंटा वांगडा आयज पासून म्हाका खबर ना. आनी पेशंट भियोन त्या दिसाच्यान मोडी जीएमसीन त्या वॉर्डान जायती मोडी जाली. दूख भोगता म्हाका सांगोंक. आनी तिचें उलोवप आयकलें, जाता तें करात, आमी तुका भितर घेयना. अरे तुमी कोण? कितें पेशंट तुमच्या हातीन पडलो म्हणून कितेंय करप? हें सारकें न्हू. आनी दुसरो हेल्थ मिनिस्टर आसा आमचो, आतां खंय आहा तोय खबर ना, कित्याक न्हिदला. तेणें वोट बँकाक लागून आयज पासून तो जिवां कडेन खेळटा. स्ट्रेचराचेर आसलेली मनशाक बेड खाली आसल्या पासून मेळना, बेड खाली आसा पासून मेळना. ती कोणाक तरी रिजर्व करून दवरलेली आसा, कित्याक तो हेल्थ मिनिस्टराचो कोण तरी हे भाशेन जाणट्यांक पासून हे स्ट्रेचराचेर घालतात आनी बेड दिवपाक डॉक्टर सारके भियेतात, कित्याक ते आनीक कोणाक तरी बेड. हे जिवा कडेन वोट बँक करपाक जिवा कडेन खेळटात तुमी, खेळटात. आनी दुसरें म्हाका, हांव चॅलेंज करता हेल्थ मिनिस्टराक, जो स्टाफ तुवें बोल्ला, जो स्टाफ जीएमसीन आयज बोल्लोलो आसा, तेजी तुमी रिटन आनी प्रॅक्टिकल एग्जाम परत घेवची. आनी अशा वेळार तुका कळोन येतलें की 50% पासून हे जो स्टाफ आसा, 50% स्टाफ आसा तो पास जावचो ना तुमचो. पासिंग मार्क्स पासून पडचे नात, कित्याक तांकां कितें केल्यार कितें जाता. ऑक्सिजन व्हेरी इम्पॉर्टंट. तें HFNC जें ऑक्सिजन मशीन आसा ते ऑपरेट करप जाणा जावंक जाय, डॉक्टरांनी जाणा जावंक जाय. हे डॉक्टर जे ज्युनियर दवरता तांकां कांय खबर ना, ते कशें कितलो फ्लो दिवपाक जाय पेशंटाचें. मिनटाक कंडिशन, कोरोना व्हायरसाच्या पेशंटाचें मिनटाक कंडिशन चेंज जायत रावता. ऑक्सिजन लेवल देंवता, चडटा. अशा वेळार कितलो फ्लो दिवचो, 80%, 100% कितलो फ्लो दिवचो, हें पेशंटा वांगडा डॉक्टर 5-5 मिनटांनी येवन पळोवंक जाय. पूण आख्खी रात गेली, आख्खे दीस गेली जाल्यार केन्नाच फकत हें जे मेडिसिनां बरयल्यां ती दिवपाक येतात, ती पळोवंक जाय कितलो फ्लो दिवपाक जाय. आउटलेट खबर ना, थोड्या डॉक्टरांक आउटलेट खबर ना. टुमोरो सिनियर डॉक्टर वील कम,
अँड ही वील लूक आफ्टर म्हणटात, डायरेक्ट सांगतात. त्या म्हटल्यार तो पेशंट मरोन गेलो. हें अशें चलपाक जायना. अशे जीव तुमच्यान लोकांचे घेवंक जायना. आनी हे वोट बँकाक लागून तुमी विश्वजीत राणेन जी पोरजां भरल्या 70ची हाडून ती झिरो. फक्त पगार घेवपाची. फक्त हांव म्हणटा डॉक्टर्स आसात ते थोडे हांगा थोडे बरें काम करतात. थोडे आसात ते फक्त पगाराक लागून काम करतात. आनी सिनियर डॉक्टरांनी येवन आतां हांव सगळे आमचे MLA आसात तेंचे कडेन हांव मागतां की तेंच्यांनी जे सिनियर डॉक्टर आसा तेंच्यांनी एक तरी वॉर्डान रातच्या वेळार दिसाच्या वेळार एकल्यान तरी रावचे. 7-8 दोतोर खंयच्यान तरी अरेंज करून त्या वॉर्डांनी दवरचे आनी पेशंटांचो जीव साल्वार करचो. ना तर अशेच गोंयकार ह्याय फुडें मरतले आनी मरत आसतले. आमी इतलो टॅक्स कसल्या रुपान टॅक्स भरतात. एक 35 घेतले जाल्या पासून टॅक्स भरून गव्हर्मेंट चलता आनी ह्या वेळार आमकां अशें सोडप हें म्हाका बिलकूल पटना. देखून उपकार मागता, आतां तरी काळजी घेवची. आमचो पेशंट मरोन गेले पूण आतां तरी उरल्या त्या लोकांची तरी तुमी काळजी घेवची. आतां म्हणटा कोरोना केसी उण्यो कांय जावंक ना. बियोंड JMCन उगडास दवरात. तुमची रिकवरी कांय ना. सगळ्याक लोक मरता. आवाज गेलोलो आसा. बियोंड JMCन लोक आतां वचनात आनी देखूनच ते हे केसी उणे जाल्यात अशें तुमकां कळोन येता. केसी उण्यो जावंक ना. डेथ उणे जावंक ना. 30 आयज 30 जाले. 30 डेथ उणे जाले. 30 वयर हांव नकळो तुमचे ऑफिशियल फिगर आनी भितरले फिगर कितले खंय पावला ते म्हाका आयज पासून खबर ना. कित्याक ते बेश्टे आमी पळयतात इतले पेशंट मरता पूण थोडे 20 मेले 30 मेले म्हणून पेपराचेर येता. रियलिटी कोण CM आसना थंयसर, हेल्थ मिनिस्टर आसना रियलिटी पळोवपाक. सो उपकार करून हे फटींगपणां चलतात असले पोट दळदीरपणां लोकांच्या जिवा कडेन खेळटात ती बंद करची. आनी लोकांक आतां तरी त्या कोणूय मानतलो कोणाकूय सांगशी हे इतले डॉक्टर आसोंक जाय. हें लॉजीक तुमी हे ते ऑक्सिजन मिटर पासून ऑक्सिमिटर पासून आसनात. ऑक्सिमिटर दोतोर 4 ऑक्सिमिटर आसा. 4 रिडिंगां दाखयतात. कोण 60 दाखयता, कोण 70 दाखयता, कोण 98 दाखयता, कोण आनीक. हें हांवें डॉक्टरांक विचारलें हें कितें केलें. डॉक्टर म्हाका आसतात आमी कितें करूंक काय म्हणटात. दिस इज नॉट फेर. उपकार करून हें आतां तरी खूब हें अभ्यास करचे, वावुरचे लोकांचे जीव. कित्याक हे कारण मुखेल कारण जावन आसा. दोतोर ना जावन थंय प्रॉपर सिस्टम ना जावन हे लोक मरतात. ते आतां तरी काळजी घेवची तुमी. देव बरें करूं.